पत्रकार भावां येवकार, आमी जाणात की गोंया भितर एक मेजर असो इशू जो आसा कोळशाचो. हो सातत्यान आमी म्हणजे 2016 साकून ते 17 मेरेन आयज पर्यंत हो विशय आमी लावन धरला. आनी ह्या हेजेर प्रोटेस्ट करतना लोकां भितर जागृती करतना म्हाका याद जाता 2020 गोंयांत कोळसो नाका ही संस्था आमी जल्माक घातली आनी तातूंत भितर हांवूय एक मेंबर जावन हांव त्या वांटेकार आसलो आनी प्रत्येक गांवांनी वचून कोळसो आनी डबल ट्रॅकिंग कोळशा ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर डबल ट्रॅकिंग हाजे खातीर आमी प्रोटेस्ट केलें. मागीर वेगवेगळ्या गांवांत केलें. ताचे मागीर 2-3 केसी म्हज्याय स्वताचेर आसात कोळशाच्यो, मागीर रेल्वेचे आसात किंवा स्टेट गव्हर्मेंटाचे. वारंवार आमी आवाज करत आसले. पूण पयर आमकां एक शॉकाद न्यूज मेळ्ळो की GCDMA परमिशन दिलें, एप्रुवल दिलें की ते MPTक कितें परमिशन दिलें. आमी आडोवन दवरलें तें NGTनूय आडोवन दवरलें. NGTन सांगलें की जो पर्यंत तुमचो 2011चो रिजनल प्लॅन फायनलायज जायना तो पर्यंत आमी तुमकां कसलेंच परमिशन दिवचे नात म्हणून. आतां तांकां ते वॉल्यूम जो आसा तो 9.66 किलोमिटर लॉंग जे आसा 0.27 मिटर वायड आनी डेप्थ जे आसा 19 मिटर. हें कित्या खातीर तर व्हडल्यो बोटी कोळशो घेवन ज्यो बारीक बोटी येताल्यो त्यो व्हड बोटी हाडपाच्यो आनी ते धक्या लागपा खातीर हें करता. हाजो विपरीत परिणाम निसर्गाचेर आनी थंयच्या स्थानीक लोकांचेर जातलो. पोल्युशन वाडटलें. एका सायडीन गोंय राज्य कोट्यांनी पयशे मोडून ट्युरिजम प्रमोट करतात आनी एका सायडीन आमी कोळसो कोल हॉप करूंक सोदतात. म्हणजे सरकाराची भुमिका कितें ही अस्पश्ट जाता. वारंवार आमी सरकाराक सांगताले की तुमी कोळसो वाडोवपा खातीर पावलां घेतात, तुमी डबल ट्रॅकिंग जें करतात तें कोळशा खातीरच करतात, तुमचे जे रोड जे व्हड केलात ते कोळशा खातीर करतात. सरकार सांगतालो ना. विधानसभे भितर आमच्या पक्षाच्या अध्यक्षान जेन्ना प्रश्न विचारलो त्याय वेळाचेर आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलें ना आमी ह्या कोळशा खातीर करना, कोळसो आमी वाडोवंक दिवचे नात म्हणून. कोळसो जर वाडोवंक दिवचे नात जाल्यार हें परमिशन GCDMAन कित्याक दिलां? सरकारान तांचेर दबाव काडून घेतलो काय कितें? आमची मागणी आसा GCDMA कडेन, आमची मागणी आसा नमळायेन. ते सांगता आमी परमिशन दिली उपरांत डिगींग केले उपरांत आनी पयलीं आनी मागीर EAचो रिपोर्ट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंटाचो रिपोर्ट कर म्हणटा. हो तुमी पयलीं घेयात. थंयचें स्थानीक वास्कोचें जें पोल्युशन वाडलां त्या पोल्युशनाचेर तुमी अभ्यास केलो काय कितें? हें केले उपरांत डिगींग केले उपरांत 90 मिटर भितर घायले उपरांत थंयचो तो फिशरमॅन जो आहा नुस्तेकार भाव ताजें कितें जातलें? थंयच्यो ज्यो बारीक आमी जें नुस्तें म्हणटात जावं तिसऱ्यो बारीक जे जीव आसतात ते काबार जातले. हाजेर सरकारान विचार केलो काय कितें? आनी आतां तेमी तें एप्रुवल काडलां आनी नॅशनल एक्ट दिला. म्हणजे फाल्यां ते म्हणटा कितें सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान परमिशन आयलें आमी कांय करपाक शकना. सरकार कोणाक फटोवपाक सोदता? खारीवाडो जो लागीं वाडो आसा ते हेचेर बिचाचेर रावपी कोस्टल बेल्टाचेर रावपी लोक तांचें कितें जातलें? आनी शेवटाक हातूंतल्यान पोल्युशन हें जातल्यान सरकाराक हातूंतल्यान फायदो कितें आसा? MPTक फायदो करून दिवपा खातीर सरकार इतले तळमळटा कित्याक? हातूंत सरकारालो कसली भुमिका आसा हें आमकां कळना. आनी दुसरें हांव मुद्दम नमूद करतां. काल ते म्हणटाले की रिलिजियस लिडराक लागून आमची मतदान कमी जालें किंवा रिलिजियस लिडर पडले हातूंत भितर म्हणून आमचो सावथ गोवाचो सीट पडलो म्हूण. हांव मुद्दम सांगता जो कॅप्टन विराटो फेर्नांडीस जो निवडून आयलो पळय तो ह्या कोळशाच्या मुवमेंटाक डे 1 सावन आमचे बरोबर आसा. ताजेरूय 2-3 केसी आसात. आनी हें जें पळय तुमी पडलात ताजें जर चिंतन आनी जर मंथन करतले जाल्यार खंयच्याच रिलिजियस मनशाचेर तुमी हें घेनाकात. कोळश्याक लागून पडले आनी जर तुमी अशेंच चालू दवरलें जाल्यार 2027 भारतीय जनता पक्षाक बोडार हात घेवन रावचें पडटलें. आमी पडले कित्याक काय म्हूण. आयज हो कोळसो बंद करात. आमची मागणी आसा. आमची दोनूय पक्षाचे म्हणजे विरोधी आसात किंवा सत्ताधारी आनी एकठांयन येवन गोंयच्या हिताच्या बाबतींत निर्णय घेवपाक जाय. निसर्ग सांबाळपाक जाय. गोंय राखपाक जाय. थंय सिटीक कितलें पोल्युशन वाडलां हाजेर तुमी एसेसमेंट केलो काय कितें? मुर्मुगांव तालुक्याच्या लोकांक कशें जगप
थंयचो हेल्थाचो इश्यू आसा, थंय कोळशा मुळे थंय जावपी रोग आसात, पोल्युशना मुळे कफ भरून लोक मरतात, कॅन्सरा सारको बिमारी थंय जावपाक लागल्यो. हाजेर सरकारान विचार केला काय कितें? वारंवार आमी एक्टिविस्ट आसात की वारंवार ज्यो NGO संस्था आसात वारंवार सरकाराक सांगताले कोळशाच्या बाबतीत तुमचें धोरण वेगळें आसपाक जाय, कारण शेवटाक हो एनवायरमेंटाचो प्रश्न आसा. तुमी परमिशन MP एक प्रायवेट कंपनीक दितात चलोवपाक, तांचे पोट भरपाक, मागीर गोंय मारून गोंयकार मारून तुमी कोणाक व्हड करूंक सोदतात. म्हजी नमळायेन GZMA कडेन मागणी आसा, तुमी जें हें दिलां, रिकमेंडेशन दिलां, एप्रुवल दिलां तें तुमी फाटीं घेवचें. ही गोवा फॉरवर्ड पार्टीची मागणी आसाच. आनी हेज्या व्यतिरिक्त होच प्रश्न आमी येताल्या विधानसभे भितर आमचे अध्यक्ष, पार्टीचे अध्यक्ष भोवमाने विजय सरदेसाय मांडटलो. परत एकदां सरकाराक नमळायेन सांगता, तुमी विचार करात, मंथन करात. तुमकां कोणी उडयलें ना, तुमकां उडयला ह्या कोळशान. ह्या कोळशाचेर जो तुमकां मोग जाल्लो, आजय बी तुमी तेंच करतात. आज हाजेर तुमी विचार करात आनी जें परमिशन दिलां तें रिवोक करात. ही म्हजी मागणी आसा सरकारा कडेन आनी GZMA कडेन. ताणें परमिशन दिलां डिगींग करपाचें. डिगींगची पळय भितर जो हें आसा, गाळ जो आसा थंय, तो बीच जो आसा डीग करून 19 मिटर डीप भितर मारपाचो, सायडीन वाडोवपाचो, जेणे करून व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी त्यो तडीक पावपाक जाय. पयलीं हें परमिशन दिल्लें नासलें, NGTन ताजेर हें दवरलें, पण आज सरकारान ताका रिकमेंडेशन दिलां, GZMAन रिकमेंडेशन दिलां की तुमी करात म्हणून. ही अत्यंत धोकाची अशी हें आसा. हे एनवायरमेंट काबार करपाच्या दृश्टीन आनी कोल ट्रान्सपोर्ट वाडोवपाच्या दृश्टीन हें सरकारान मारलेलें एक पावल आसा. हाजेर जे काम करपी जे आसात ते अभिजीत प्रभुदेसाय आहेत, जाणें गोंयांत कोळसो नाका ही संस्था जल्माक आयली. ताजे कडेन हांव सकाळीं उलयलां, ताका हांवें विचारलां, ताणें म्हणलां आपूण हाजेर अभ्यास करता आनी मुखाल्लें जें कितें पावल मारपाक जाय निश्चित आमी मारतले म्हणून. आनी पक्ष म्हणून जें कितें पावल मारपाक जाय तें निश्चित आमी मारतले. आनी जें GZMAन दिलां परमिशन अत्यंत धोकादायक आसा. तेजी कॉपी तुमकां दिता, काल पेपराचेर तें परमिशनाच्या बाबतींत आयिल्लें आसा. हें वाचतकीर हांवें ठरयलें की हें लोकां मेरेन पावपाक जाय म्हणून आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. आनीक विशय आमकां तो काल तुवें आतां ते प्रेस कॉन्फरन्स सांगलें न्हू, आनी काल तुमच्या प्रेजिडेंटाकूय तेंच्यांनी चीयर लिडर म्हटलेलो आसा. कोणी? गिरीराज पै वेर्णेकर. तो गिरीराज पै म्हणटा पळय न्ही, तो एक वाचाळ भारतीय जनता पक्षाचो स्पोकपर्सन. कित्याक आमच्या अध्यक्षाचेर उलयले उपरांत ताका TA आनी DA वाडटा, आनी ते वाडोवन जर तेगे पोट भरता जाल्यार निश्चित भरचें. एक तुमकां मुद्दम सांग पत्रकार भावाक, कारण ही पत्रकार जी परिशद आसा ती ह्या विशय आसली, पूण हांव सांगता जेन्ना जेन्ना आमचे अध्यक्ष उठता न्हू तेन्ना तेन्ना हांची फुट्टा. हाजें उत्तम उदाहरण म्हळ्यार मडगांव मतदारसंघात येदो हेवी वेट तुमी म्हूण घेतलेलो, ताजी कापस्तानान ताजी कितें म्हण तें आमच्या अध्यक्षान दाखयल्लें आसा. आनी तुमी ताका त्या गिरीराज पैक व्हडलोसो सिरियस घेनाकात. देव बरें करूं.